प्रिच्या भाव भयणीनो, आयचें देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार जाय ती सोतां दवरता. भोव करून आमच्या दोळ्यांचेर जो काळूक आयिल्लो आसा तो कुशीन काडूंक बेश्ट्यो साद्यो वस्तू न्हय, पूण काळजाक लागता ते भाशेन भितर तावन शुभ वर्तमानान जेजून आमकां वस्तू सांगल्यात, ज्यो वस्तू चडश्यो आमी घडये नजर अंदाज करता, टेकन फॉर ग्रांटेड. कांय जायना तशें करीत जाल्यार दुसरीं करतात. असलें सगलें म्हणून जें आमी केल्लें आसा तें आमच्या दोळ्या मुखार सारकें दवरता. आनी स्वर्गार वचपाची वाट वो स्वर्गार वचपाचो आमचो जो हेतू आसा तो कशे भाशेन आमीच पाड घालता हें आमकां दाखयता. हिंदू खतरे में है, हें तुमी आयकलां केन्ना? हिंदू खतरे में है. पयलींच फावटी जें हिंदू खतरे में है म्हूण हो स्लोगन भायर सरलो तेन्ना चडश्या जाणांनी दोळे हे भाशेन केले. म्हळ्यार कितें? हिंदू खतरे में है. आनी हिंदू खतरे में है हो स्लोगन मातशें वचून आमी फाटीं पडयत जाल्यार 2021 वर्साक तो चड भायर सरलो. आनी खंय भायर सरलो? जांकां आमी आयज म्हणटा गोदी मिडिया, तातूंत आयचे पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसात तांचे स्पोक्स पर्सन आसात ते उलयले. तांणी म्हणलें हिंदू खतरे में है. आनी हाचेर ही चर्चा जी सुरू जाली ती मागीर आनीक मातशें मुखार गेली, जाका आयज आमी म्हणटा वॉट्सॅप युनिवर्सिटी. वॉट्सॅपाचेर मॅसेजीस वेगवेगळे तरेच्यो. आनी ह्यो वॉट्सॅप युनिवर्सिटीज म्हणटा ते जरी तर आमी जाणाव जाल्यार आयज वॉट्सॅप ग्रुप्स जायते आसात. सोशल मिडिया आमकां असले ग्रुप्स करूंक, आमचो पासून आमचो कम्युनिटी ग्रूप आसा ताचेर आमी मॅसेजीस घालता. कितें जाता आमचें, कितें एनावन्समेंट्स आसात, आमचें ऑनलायन मीस आसा ताचें लिंक आमी शॅर करता. तेच भाशेन जायते असले वॉट्सॅप ग्रुप्स आसात. आनीक दुर्दैवान जायते असले वॉट्सॅप ग्रुप्स आसात ते ही हेट स्पीच ओ राग ओ उचांबडाय तातूंत पसरावपाक उजार केल्ले दिश्टी पडटात. असल्याच संदर्भान हे हिंदू खतरे में हे म्हणटात तसल्यो मॅसेजीस ह्या ग्रुपांनी भोव करून आमचे हिंदू भाव भयणाचे जे ग्रुप्स आसात तातूंत जरी तर पळोवपाक आमकां एक चान्स पडलो जाल्यार असलें दिश्टी पडटा. दुसऱ्या धर्माचेर आनीक ज्यो वस्तू घडलेल्यो आसात आदीं इतिहासान घडलेल्यो आसात तांचो रंगूच बदलून आमची हिंदू भाव भयणां आसात तांकां आयज दिल्लें आसा, तांच्या मनान घातलेलें आसा. आनी हिंदू खतरे में हे हें पयलीं घडये चडशे जाण म्हणटाले दीस इज नॉट ट्रू. जाल्यार आयज जरी तर आमी फाटीं पडयत जाल्यार जें कितें घडलां ह्या वर्सांनी, भोव करून आतांचो सरकार जेन्ना तावन पावरान आयिल्लो आसा तेन्ना तावन जें कितें घडलेलें आसा आमच्या हिंदू धर्मा सवें हें पळयत जाल्यार दिसता वय खरेंच हिंदू खतरे में हे. हे गोदी मिडिया, वॉट्सॅप युनिवर्सिटी तें जरी तर कुशीन काडून जे रिसर्च केल्ले आसात आर्टिकल्स ते आमी वाचीत जाल्यार भाव भयणीनो जायत्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडटा. रिसर्च गेट म्हणलेलो एक प्लॅटफॉर्म आसा, तातूंत कितें भाशेन वाचीत जाल्यार असले आर्टिकल्स आमकां मेळटात वाचूंक जे सारके रिसर्च करून बरयल्ले आसात. तातूंतलो एक देव प्रसाद उपाध्याय हाणें बरयल्लो एक आर्टिकल आसा, वेळ मेळत जाल्यार वाचून पळयात. खेरीत भाशेन तें वाचल्या उपरांत म्हाका जाल्यार दिसलें वय म्हजी हिंदू भाव भयणां जीं आसात तीं रियली खतरे में हे. कित्याक व्हडलें अजाप न्हू. फकत एक वस्त, महात्मा गांधी ताका हिंदू धर्मा विशीं जेन्ना विचारलें तेन्ना ताणें म्हणलेलें हिंदू रिलीजन इज नथींग बट अ रिलेंटलेस सर्च फॉर ट्रूथ. सत्य सोदपाक एक खोज. कांसार जायनासतना फाटीं सरनासतना फकत सत कितें हें सोदूंक. पूण आयज होच धर्म एके भाशेन खरेंच खत्र्यान पडला. कित्याक जें आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता जें बागेवन पावलो कोरिंथकारांक चीट बरोवन सांगता, हे जे जुदेव आसात ते आजून पासून मोइजेसाची समूर तो मोइजेसाक घेवन ताणें आपल्या दोळ्या मुखार एक पड्डो कसो घातलेलो आसा. म्हणजे ते मोइजेसाचे मुखार बियॉन्ड मोजेस ते पळोवपाक सोदनात. आनी मोइजेसाक मुखार दवरून ह्या थोड्यांनी खेरीत भाशेन देवाकूच लिपयल्लो आसा.
दोळ्यांचेर हो पड्डो हाडलेलो आसा, वेल. आनी हो पड्डो काडल्या बगर तांकां तो देव खरो देव आसा तो तांकां दिश्टी पडचो ना. आनी ह्या पासत जेजू खरो देव म्हूण जेन्ना आमी तांकां परगट करता तें तांच्यान मानून घेवपाक जायना. हें बागेवन पावलू सांगता. आनी असलेंच कितें आमच्या संवसारान भाव भयणीनो आयज घडटा, आमच्या देशान घडटा, आमच्या हिंदू भाव भयणां सगळें घडटा तें म्हाका जाल्यार दिश्टी पडटा. कित्याक जो प्रोपगंडा चल्लेलो आसा आनी हो प्रोपगंडा सगल्याक पसरावन उजार केल्ले आसात. वेगवेगळे असले जावं चलचित्रां, पण काश्मीर फायल्स, मागीर आतां लेटस्ट मुवी जी आयल्या केरला स्टोरी, गोवा फायल्सूय काडलेले. जाल्यार हे भाशेन असल्यो वस्तू काडून आनी बरे बरेशे स्लोगन तयार करून आयज क्रिस्तांवांक आनी हेर दुसऱ्यांक न्हू, दुसऱ्या धर्माच्या न्हू, पूण हिंदू भाव भयणांक सारकी फटयल्ली आसा तें दिश्टी पडटा. आनी चडशीं जाणां आमचे हिंदू भाव भयणां तांकां घडये हें खबर आसचेंच ना की आमचें मन एके भाशेन हो पड्डो घालून बंद केल्लें आसा. थोडीं वर्सां फाटीं आमी जरी तर आमच्याच शेजाऱ्या मदें पडयत जाल्यार कशे भाशेन आमी जियेताले. आनी आजून पासून आमी म्हणटा गोंयकारां मदें तसलो फर्क ना, थोडे कडेन आजून पासून बरे भाशेन आमी जियेता. पूण सवका सवका एक हिंदू जरी तर पडयलो आनी हिंदुवान जरी तर मुसलमानाक आनी क्रिस्तांवांक पडयलो आनी बाराबर आमी रावतले, आयज आमची तोरा बदललेली आसा, वागणूक एकामेका सगळें बदललेली आसा, एके तरेची भिरांत निर्माण जाल्ली आसा. आनी सगळेच भियेल्ले आसात. हिंदू भियेल्लो आसा, क्रिस्तांव भियेल्लो आसा, मुसलमान भियेल्लो आसा, हेर दुसऱ्याय धर्माचे हे धर्माक लागून आयज भियेल्ले आसात. कित्याक जांच्या हातान पदवी आसा तांणी एक व्हडलो धर्मवाद केल्लो आसा, धर्मभेद केल्लो आसा. आनी देखूनच हिंदू राष्ट्र कित्याक जाय गाय? हिंदू राष्ट्र आमकां कोणाक आदार करतलें गाय? हिंदुवांक आदार करतलें, क्रिस्तांवांक, मुसलमानांक, काय भारतीवासियांक? कोणाक फायदो जावपाचो आसा? हें सारकें जरी तर भितर वचून पडयत जाल्यार फायदो जावपाचो आसा तो फकत एकट्याक, म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी जांकां पावर जाय तांकांच. आनी ह्या पासत हे संघ परिवार म्हणलेले आसात ते आयज आमचे मुखार हो प्रोपगंडा करीत आसात, आनीक पड्डो घालीत आसात. आनी तातूंत सगळ्यांहून चड फटवल्ले आसात ते आमची हिंदू भाव भयणां. देखून जें कितें तांणी म्हणलां, जे गोदी मिडियाचेर जे स्पोक्स पर्सन आसात ह्या पॉलिटिकल पार्टींचे, मागीर हे संघ परिवारी आसात, मागीर वॉट्सॅप युनिवर्सिटीज आसात तांच्यो, ते कितें म्हणटात, हिंदू खत्रे में है घडये खरें. पूण हें जरी तर सारकें जातलें जाल्यार जें कितें आयच्या देवाच्या उतरान आमकां दिश्टी पडलां तेंच केल्यार जालें. म्हणजे हो पड्डो जो घातलेलो आसा फोटीचो आनी प्रोपगंडाचो तो जरी तर काडलो जाल्यार ते साल्वार. आनी हें करूंक हें सोत कितें, महात्मा गांधीन म्हणलां ते भशेन हें सोत कितें तें तांणी सोदून काडूंक जाय. भाव भयणीनो, आयज आमच्या सेरमावांक कित्याक हें? कित्याक आमचो भावार्थ आमकां शिकयता स्वता वाटेन चलूंक. आनी जायते फावटी असल्यो वस्तू आतां जेन्ना घडटात, भोव करून आतां हिंदू राष्ट्र म्हण आतां आमच्या गोंयान एक सभा भरपाची आसा ह्या संघ परिवाराची, हिंदू राष्ट्र करपाक. ती वर्साच्या वर्साक आतां घडटा. आनी तांच्या ह्या सभांनी असल्यो जायत्यो वस्तू डिस्कस जातात. आनीक मागीर तातूंत मेळिल्ली शिकवण जी आसा ती आमचे वॉट्सॅप ग्रुप्स आसात, वॉट्सॅप युनिवर्सिटीज आसात तांचेर पसरता. आनी हातून आयज आमच्या शेजाऱ्याक आसलेल्या हिंदुवाची वागणूक आमचे सगळें बदललेली आमकां दिश्टी पडटा. आनी अशी आमकां दिश्टी पडटा तेन्ना उरफाटें आमी कितें करता? आयज आमी तांकां एके भाशेन जजींग करपाक लागलेले आसा, तांकां आमी दुसरे नदरेन पळोवपाक लागलेले आसा, भिरांतीन पळोवपाक लागलेले आसा. वयल्या वयर आमचे आयज संबंद, आमचे पयले संबंद बरे घट्ट संबंद आसले हिंदू क्रिस्तांवां मदें. आमची झगडी नासली, क्रिस्तांवां नासली, आमी एकामेकाचींच जाल्ल्या भाशेन जियेतालीं. पूण अकस्मात आतां हिंदू जाला आनी क्रिस्तांव जाला. भावार्थाक लागून न्हू, पूण ह्यो सगल्यो ह्यो वॉट्सॅप युनिवर्सिटीज आनी हो प्रोपगंडा जो चल्लेलो आसा तांणी जें शिकयल्लें आसा तें घेवन एकामेकाचेर रागार जावपाक लागलेलीं आसात, एकामेकाचेर दोळे फोडपाक लागलेलीं आसात. आनी हें जेजू आयज आमकां सांगता हेच्या शुभ वर्तमानान
व्हडलें पातक म्हणल्यार मर्डर, किलिंग, कोणाचोय जीव काडपाक आमच्यान जायना. जीव काडप म्हणल्यार व्हडलें पातक. पूण जीवच काडपाक नाका, बगोर ताच्याहून जी आमकां जिवाचेर आड व्हरतात तसलीं पातकां, जो सोस आसा, मूळ जें आसा, ताचेर जेजू नदर मारता. तो म्हणल्यार राग. तें म्हणल्यार आमी दुसऱ्यांचें जजमेंट जें करता तें. म्हणल्यार आयज हें उतर जेजून उजार केलां, ताका बेलको म्हणलो, नांवां दवरप. आयज आमी जायत्या जाणांक नांवां दवरलेलीं आसा, आमकांय नांवां दवरलेलीं आसा. धर्माचे धरुनूय बीन आमकां नांवां दवरलेलीं आसात. जाल्यार हें आयज जेजू सांगता, कोणाक कसलीं नांवां घालूंक जायना. तांकां आमी देव धर्म नासलेल्या हें म्हणत जाल्यार तूं देवा मुखार हेमकोंडाच्या उज्याक फावो सारको तुका खास्त लागतली. हीं उतरां जेजून आयज म्हणल्यार. भाव भयणीनो, हीं उतरां बेस्तींच गाय. जाल्यार आमचें जिवीत ह्या वाटेन जरी तर वेता जाल्यार आयज हाचेर आमी नियाळ करपाची गरज आसा. आनी देखून आमच्या मनान जो राग येता आनीक कोणाक लागून, तांणी अशें केलां, ते तशें करतात, ते आतां आमकां अशें करतात, हें म्हणून आयज आमी आमचोय राग वाडयल्लो आसा. न्हयच फकत दुसऱ्या धर्माचेर आयज हो आमचो राग आनी आमचें हें जजमेंटल आमचो बिहेवियर जो आसा तो आमच्याच धर्मा सोवें, आमच्याच धर्माच्या मनशां सोवें आनी आमच्याच लोकां सोवें आमी केल्लो आसा. आनी देखूनच ही वाट जरी तर आमी धरलेली आसा जाल्यार आमच्या दोळ्यांचेर पड्डो आयला आनी सोत कितें तें आमी जाणा जावंक सोदिना. आनी जायते फावटी हें सोत नको आसतना आमी जायते भाशेन उलोवन वेता, आमचेच मदें फुटी घालता, आमकांच आमी एके भाशेन काबार करता. तर आयज खतरे में हे फकत हिंदू न्हू, फकत मुसलमान न्हू, फकत क्रिस्तांव न्हू आनी फकत धर्माचे विशीं न्हू, पूण आयज सगळेच एके भाशेन ह्या खत्र्यान, ह्या डेंजरान पडलेले आसात. कित्याक काय म्हणल्यार आमी हें सोत कुशीन दवरलां. तर भाव भयणीनो, आयची वाचपा आमकां हेच दिशेन आमचें मन ओडटा. सोत जाणा जावं जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आमचे पासत आयला आनी आमकां सगल्यांक सोडवण दिवं. आमी खंयच्या धर्माचे म्हण न्हू, आमी मागीर क्रिस्तांव म्हणटा, जे कोण आमी भावार्थ मानून घेतला तांकां आमी क्रिस्तांव म्हणटा, भावार्थ मानून घेवन बावतिज्म घेतला. पूण जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जो संवसारांत आयला तो सगल्यांक सोडोवपाक, आख्ख्या मनशा कुडाक, न्हयच फकत मनीस कुडाक पूण मनीस कुडा बरोबर ह्या आख्खे सृश्टीकूय, सगळे रचनेक देवाशी परतून रिकन्सायल करपाक, जें आमी पातका वरवीं, रागा वरवीं आनी आमच्या झगड्या वरवीं जें मोडून तोडून उडयल्लें आसा तें सारकें करूंक. तर हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक कृपा दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया. हिंदू खतरे में है, मुसलमान खतरे में है, क्रिश्चन खतरे में है, आमकां सगल्यांक आयज खत्र्यान घातलेले आसात. भोव करून हो प्रोपगंडा जो चल्लेलो आसा गोदी मिडियाचो, वॉट्सॅप युनिवर्सिटीचो, आनीक जें सोत आसा तें बदलून हो इतिहास आसा तो आपणाक जाय ते भाशेन मॅनिप्युलेट करून आयज आमची मनां काळोखान घातलेलीं आसात. उजवाड मागुया क्रिस्ताचो, उजवाड मागुया देव बापाचो, आनी आमकां सगल्यांक हो उजवाड दी, सोत आमचे मुखार दवर आनी सोत आमकां स्वतंत्र करूंक सगळीं जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्प